Welcome back. Deputy Chief Minister Chandrakant Babu Kavrekar stated that his government has worked to encourage agriculture and extended all the schemes to the farmers. He thanked Chief Minister for not refusing funds to Agriculture Department and farmers even during COVID crisis. Opposition leader Digambar Kamat said that opening of the Krishi Vigyan Kendra for South Goa would provide a big boost to farming through research since it is under Goa government. Chief Minister Pramod Sawant addressed the program through video conferencing. शेती कडेन वळपा खातीर लोकांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर नवी नवी उद्योगपती तयार करपा खातीर आणि खऱ्या अर्थानी शेती मळाचेर एक कृषी प्रधान राज्य करपा खातीर ह्या केवीके सेंटराचो बी आमकां बऱ्यापैकी सपोर्ट जातलो आणि पोटी आमच्या मुख्यमंत्र्यांक हांव तुमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांच्या वतीनी हांव ताचो आभारी की तेणी टायम टू टायम ह्या कोविड महामारीच्या संकटा भितर सुद्दां शेतकऱ्यांक केन्ना उणीव केली ना, शेतकऱ्यांक कांयच कमी केली ना. ज्या पाव ज्या टायमार सीएमचे जो एज अ फायनान्स मिनिस्टर किंवा लिडर त्याचे मार्गदर्शन लाभपा जाई आमकां टायम टू टायम लाभत असा आणि त्याका लागून शेतकरी खंय निराश झालेले ना. आज शेतकरी त्याच जोमान असतात, त्याच नेटान असतात. आज बी बियाणे आमकां कळटा वाढ जाल्ले असा. आज दुसरी पीक घेवपाक लोक फुडें आयिल्ले असतात. जो पेडी झाले आता भात झाले ते ताबडतोब दुसरी पीक म्हणजे भाजी रोवपाक लोकांनी चालू केली असा, करपाची असा. सगळे लोक आता फुडें सरले असतात. आमकां सगळ्यांचे सहकार्य आसा जे WRDचे खातें जे आसा आनी कृशी खातें एकठांय जावन काम करता जेणे करून खंय खंय उदक आसा, बंदारां आसा आनी कितें आसा तें उदक साठोवन त्या उदकाचे आमी त्या भागाच्या लोकांक कशें उदक प्रोवायड करतले. ही सुद्दां एक स्कीम आमी सीएमान खुद एक मायनींग एरिया भितर ती एक स्कीम एक मॉडल म्हणून एक इंट्रोड्यूस. कृशी विज्ञान केंद्राक अत्यंत म्हत्वाचें स्थान शेताच्या फिल्डांत दिल्लें आसा. म्हणजे शेतीच्या सॅक्टरांत हे कृषी विज्ञान केंद्र अत्यंत महत्वाचो रोल प्ले करता. गोयातल्या राज्याच्या दृष्टींतल्यान शेती विज्ञान केंद्र किंवा कृषी विज्ञान केंद्र हे नॉर्थाक आशिल्लें, अंडर ICAR आसा, पूण साउथाक तें नाशिल्लें. आज म्हाका बरी गजाल दिसता की कृषी विज्ञान केंद्र ताजे स्वताचे आज बिल्डींग आज दक्षीण गोंयांत ह्या जाग्यार आज ताजें उक्तावण जाता आनी तें गव्हर्मेंट ऑफ गोंयच्या सकल आहा. म्हणजे एक तातूंत एडवांटेज आहा की तिचो फायदो भरपूर गोंयचे शेतकरी घेवपाक शकतले. की कृशी विज्ञान केंद्र हे गोवा गव्हर्मेंटाच्या ज्युरिडिक्शनाक येता. हांगा तांकां तांच्यांनी जाय त्या भशेन कार्यावळी करपाक तांकां फ्रिडम आसतलो. आमी आतांच बिल्डींग पळयल्या आनी त्या बिल्डींगे भितर सगळे संबंदीत म्हणजे फिशरीजा कडेन संबंदीत सुद्दां काम करपाक स्कोप आसा, होम सायन्सी कडेन संबंदीत आसा तांकांय काम करपाक स्कोप आसा, शेतकऱ्यांक काम करपाक स्कोप आसा. एक कोर्ट यार्ड केल्लें आसा ज्या जाग्यार ते खुबशे एग्जिबिशन करपाक शकता. आनी हो परिसर जो आसा हो कितले वर्सां पसून हो परिसर शेती खात्यान मेनटेन करता, वेगवेगळे एक्सपेरिमेंट करता. हांगा माडाचे भाटी आसा, त्या भायर शेती आसा, तरेतरेचे रिसर्च करपाचो स्कोप आसा, नर्सरी आसा. आनी म्हणून आयच्या ह्या दिसा ह्या कृशी विज्ञान केंद्राच्या उद्घाटन प्रसंगाचेर हांव आमचे शेती खात्याचे सगळे ऑफिसर्स, अधिकारी, शेती मंत्री, मुख्यमंत्री आणि शेतकरी भाव सगळे यांचे अभिनंदन करता की एक अत्यंत बरो प्रोजेक्ट शेतीच्या दृष्टीतल्या. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर, मडगाव.